गोकर्ण पुलिशेन गोंयांत चोरी करपी एक हिस्ट्री शिटर आगोस्तीन झेवेराक अटक केल्या. पुलिशेन लायटनींग ऑपरेशन वेळार झेवेराक धरलो. झेवियर खंय गोंयांत 20 मायत चोरयो केल्यात. इतलो तेंप गोकर्णाच्या दर्यादेग खंय झेवियर सुशेगाद रावतालो. त्यांनी गोंयांत कितली कर्मां केल्या काय ते ह्या व्हिडियोन पळोवया. फाटलीं कितलींशींच वर्सां लोकांक टोपी घालपी एकल्याक गोकर्णा पुलिशेन धरला. आतां हो सगळो प्रकार कितें तें ह्या व्हिडियोन पळोवया. गोंय हें पर्यटन राज्य. पर्यटनाच्या मळ्यार जायते ट्युरिस्ट गोंयांत येता, आपल्या फॅमिली बरोबर वा बायले भुरग्या बरोबर वा फ्रेंडा बरोबर. उमेदीचो वेळ घालपाक लोक गोंयांत येता. मात फाटले कांय दीस आपूण पर्यटनाक पोलीस, रिपोर्टर वा हेर अधिकारी आसा म्हणून तांकां टोपी घालतालो. कितलेशे गोंयकार हाका बळी पडल्यात. गोकर्ण पुलिशेन गोंयांत चोरी करपी हिस्ट्री शिटर आगोस्तीन झेवेराक अटक केल्या. उपरांत प्रकार उजवाडाक आयलो. आगोस्तीन हो लोकांक टोपी घालतालो. आतां नेमकी तो कशी टोपी लोकांक घालतालो हें तुमकां कळपाक जाय जाल्यार पळयात. पयली केस. आतां खंयचो तरणाटो आपल्या फ्रेंडा वांगडा गाडयेन बसला वा डेटीक आसल्यार तो तेज्या कडेन वयतालो आनी व्हिडियो काडटालो आनी न्यूजार घालून तो व्हायरल व्हिडियो करतलो म्हणून रिपोर्टर म्हणून सांगतालो आनी तेज्या कडल्यान पयशे उखलतालो. तर आतां पळोवया आमी दुसरी केस. समज कोण एटीएमांतल्यान चड पयशे काडटा जाल्यार तेज्या कडेन वचोन आपूण इनकम टॅक्स ऑफिसर, तूं इतके पयशे काडूं शकना म्हणून सांगून ताका लुट्टालो. ताणें आपूण पुलीस म्हणून खूब जाणांक अशी टोपयो घातल्या. पूण हें सगळें करतालो खंय तो मनशाक पळोवन. समज ताका कोण जाणटो मनीस दिसलो जाल्यार ताका फटोवप, नाजाल्यार गोंय भायलो कोण मनीस दिसलो ताका फटोवप. हाचेर फक्त 35 केसी पुलीस स्टेशनान रजिस्टर जाल्या. मात तेणें 200 वयर खंय लोकांक टोपी घातल्या म्हणून पुलिसा कडेन कबुली दिल्या. आतां ताका कसो धरला आसतलो तर सांगता तुमकां. तो गोंयांत केन्ना केन्ना आपूण पुलिसूय म्हणून भोंवतालो. खंयच्याय जाणट्या बायलेक आपूण पुलीस, ह्या तुमच्या वाठारांत चोर भोंवता आनी लोकांचें मंगळसूत्र चोरता म्हूण सांगून आपूण पुलीस, तुमचें मंगळसूत्र तुमी म्हाज्या कडेन दियात. बाबडी जाणटी बायल मनीस तेजेर विश्वास दवरून तेज्या कडेन आपलें मंगळसूत्र काडून दिताली. मात तो थंयच्यान त्याच टायमार फुज्ज्यो मारतालो. मागीर आपूण गोकर्णा वचोन मजा मारतालो. आतां अशीच एक केस गोकर्णा चेन स्नॅचिंग केसीत तो सापडलो. ताच्या मागीर ह्यो ज्यो केसी आहा तेज्यो कबुली केल्या. मजगती, पर्वरी पुलीस सद्या ह्या केसींचो तपास करता.